जे वर्षा हो रुख झालं ते मग 100 सुमा झालं हो रुख हिंगा असा अनेक रुखा लागून आम्हाला खूप टेन्शन हललं देव रुख हा तो मेन रस्त्याचेर असा आणि कोणाचेर पडलं जाल्यार कोणा जीव गेलो जाल्यार खाली कोणा ब्लेम करतले कोणाक ते काय येणार अशें म्हणून हांवें असं जायते जाणां रिक्वेस्ट पयलें मामलेदारां दिलें फॉर्म ते हांवें चॅक केलें आनी ते म्हणपाले रुख कोणा घराचेर पडना म्हूण आनी ते सयल्यान गेले मागीर आतां लास्ट इजर बाबा रिक्वेस्ट केलें घरा कडेन हांवें आनी तेणें सांगलें आपूण मात म्हण आनी आज तेणें रूख माल म्हण ताका देव बरें कर कितले घरां लागताले हांगा रूख पडलो जाल्यार घरां लागना मनशां लागतालो मनशां लागतालो रोडाचेर आसलो रोडाचेर आसलो कोणें गेलो जाल्यार गाडयेचेर बसीचेर कित्याचेर पडपाक शकतालो आनी तो कोणाक जीव घेवपाक शकतालो ताका हो रूख माल म्हण सगळ्यांक ह्या वर्सा ह्या पावसाक कसो उरनासलो तो हय पडपाचो आसलो पयलीं हांव ग्रामस्थाचे वतीन आमचो आमदार आनीक गोंय विधानसभेच्या उपसभापती हांकां देव बरें करूं म्हणटा कित्याक जशें आतां ह्या हांगची लोकांनी सांगलां तशें कितें काय म्हळ्यार बरी 100 वर्स पयलींचो रूप आनी मदींच रस्त्याचेर एक्सिडेंट जावपाक चान्स आशिल्ले आनी पडपाक बी म्हूण हांव मना काळजांत पंचायतीचे वतीन हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा बसाले काम आमकां खबर आसात अशींच आतांच परतून सांगलां तेणी मुखार रूख आसलें ताजे बरोबर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जेई स्टाफ आनी जे गांवडोंगरीचे उपसरपंच आसा आनी ग्रामस्थ आसात आनी बाकीचे जे मेन म्हळ्यार कामगार जे काम जे रिस्की काम केलें तांकां आमचे सगळे गांवचे वतीन हांव मनासान काळजासान देव बरें करूं म्हणटा आनी बॉसाक हें काम करपाक हेजे मुखारलीं काम करपाक आरोग्य आयुश्य आनी ताकद दिवची म्हणून देवा लागीं मागता देव बरें करूं.